आमकां आतां गरज आसली सारकी गणपती विसर्जनाच्या शेडीची, कित्याक आमची शेड सारकी मोडलेली, ती सारकी करपाकूच जाय आसली। आमकां रोखडेच आमच्या ZP मेंबरान फंड्स दिले आनी तेंच्यांनी काम करून घेतले आनी तेंचे CO आनी चेअरपर्सन तेंच्यांनी तांकां हेल्प केल्लो आसा। तेन्ना अशीच आमच्या गांवांत खुबशीं संदीप बांदोडकर ZP मेंबरान काम केलां, तेन्ना ताका हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा। अशेंच आमकां फुडें तेंच्यांनी आमच्या गांवची उदरगत करची आनी तशेंच आमचे आमदार सगळे कामां कितें सांगता ती त्या हांव म्हणटात आनी केन्ना तरी ती म्हणजे सांगले म्हणटकूच रोखडीच जायना, कित्याक गव्हर्मेंटाचो प्रोसिजर आसता, म्हणल्यार ती कामां जाल्या शिवाय रावना। आमदार आमचे सदांच आमकां हेल्प करता आनी कितें सांगलेलें केन्नाच ना म्हणना। आयच्या या गणेश विसर्जनाच्या शेडीच्या उक्तावणाक आमच्या मदीं आमचे सालिगांव पासवेचे आमदार तशेंच JSIDCचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, गांवचे सरपंच नीता कातरकर, आमचे बाकी सगळे पंच मेंबर, डेप्युटी सरपंच आनी ह्या सगळे गांवचे सगळे ग्रामस्थ। खरेंच बरें दिसता की जो प्रपोजल हेंचो आसलो की तांकां बेगीनच्या बेगीन हांगासर शेड जाय म्हणून, कित्याक पयलीं शेड आसली पळय ती सारकी मोडपाची हितून आसली आनी रोखडीच चवथ तेंकलेली, त्या कारणान आमकां दिसलें तेंचो प्रपोजल येना फुडें आमकां दिसलें की बेगीनच्या बेगीन शेड करपाक जाय म्हणून आमी रोखडो तो प्रपोजल जो फुडें धाडून आयज ही शेड रोखडीच शेड जाल्ली आसा आनी बऱ्यांतली बरी शेड ही अशी आमी करून घेतलेली आसा। हे सगळें करता आसतना म्हाका सदांच आमच्या आमदाराचो बरो सपोर्ट मेळटा आनी तशेंच आमचे जे ऑफिसर आसा, जावं तो आमचो CO जावं AO, बाकीचे सगळे अध्यक्ष हेंचो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळटा। हेंच्या सगळ्या सपोर्टान तशी ती पंचायत ह्या सगळ्या सपोर्टान आमकां ही सगळी कामां करपाक मेळटा। म्हाका थोडोच टायम पूण भरपूर कामां करपाक ही ऑपॉर्च्युनिटी गावली ही फक्त आमच्या आमदाराक लागून, कित्याक आमदारान जो म्हाका सपोर्ट केलो त्या सपोर्टान ही म्हाका भरपूर उदरगत जे 4 पंचायती लागता, 4 पंचायती म्हाका कामां करपाक गावली। खुबशीं आनीकूय कामां चालू आसा आनी फुडें जावपाची आसा। ही सुद्दां फुडें तुमकां आनी इनॉग्रेशनां तेजी फावंडेशनां तुमकां पळोवपाक मेळटली थोड्या दिसांनी। अशीं खुबशीं कामां आमी 4 पंचायतींनी आमी करीत आसा आनी करीत रावतले। तशेंच पंचायतीचो सुद्दां बरो आमकां सपोर्ट मेळटा की जेन्ना जेन्ना कितें काम करपाक जाय ती सुद्दां आमच्या वांगडा रावता आनी बरें काम करपाचो आमकां ऑपॉर्च्युनिटी बरी गावता। आनी जेन्ना सगळे युनायटेडली आमदार जावं ZP जावं पंचायत सगळे युनायटेड एके कडेन आसल्या उपरांत ही गांवची उदरगत जावपाक चड वेळ लागना। सगळ्यांक नमस्कार। आज गणेश विसर्जन शेड जे आमी हालींच हे केल्ले फावंडेशन स्टोन घातलेलो तो आयज कंप्लीट जालेले आसा आनी ह्या फावंडेशनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, गांवची सरपंच नीता कानोळकर, पंचायत मेंबर नीलकंठ अवधी विनोले, उल्हास, म्हणजे सगळे गांवचे सगळे भाव भयणांनो, म्हाका दिसता श्रावण म्हयनो चालू आसा आनी बऱ्या श्रावण म्हयन्याच्या शेनवारा बऱ्या दिसाक आयज ह्या शेडीचें आमी इनॉग्रेशन केलां। कशें आशिल्लें एक डिमांड आशिल्लो कंटिन्युअस पंचायती कडल्यान की हो शेड जावची म्हणून आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाईन आपल्या फंडाच्या मार्फत ही शेड करून घेतलेली आनी फक्त ही शेडूच न्ही जाल्यार 4 गांवांनी म्हाका दिसता सगळ्याकून चड जर कामां आख्ख्या गोंयभर जर कोणें केलें जाल्यार आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई आसतली आनी ते करताच तांकां सदांच आमचो CO जो आसा अजय गावडे, जो AO आसा आंबेकर आनी तांची पुराय जी उरलेली टीम आसा ही सगळे कंटिन्युअस सपोर्ट ताका करीत आसा आनी म्हाका दिसता आमी संदीप भाईन सांगलें अशी युनायटेडली आमी पंचायत जिल्हा पंचायत मेंबर जेन्ना एकठांय जावन काम करता आनी एकठांय जावन आमकां लोकांचो जेन्ना आशिर्वाद आसता तेन्ना म्हाका दिसता अशी उदरगतीची कामां जी आसा गांवांत ही फुडें व्हरपाक आमकां भरपूर फायदो जाता। हांव गणपती राये कडेन मागता की आमच्या सगळ्या गांवकारांचेर तेंच्यांनी आशिर्वाद दवरचो आनी येताचो गणपती म्हाका दिसता सांगोळ्ळ्या गांवांत बरो नेटान जावचो आनी डेफिनेटली म्हणजे पायता आसतना ही शेडीच्या मार्फत सगळ्या लोकांच्या भितर बरो उत्साह आसतलो। इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू।